आमी आता उस्कय पालये थंयसर आहा आनी येयल्या हिंगा जे शेतकारांक हांगासर प्रॉब्लेम जाता उदकाक लागून जे पावस जेन्ना बरो पडटा तेन्ना तेंचे शेतां बुडटा आनी पिड्यार जाता. तर सर्वेशान कॉल केल्या उपरांत आमी हांगासर येयलेले आहा आनी तर शेतान आतां वयता आमी आनी ऑलरेडी पळोवंक शकता तुमी हें बुडलेलें आहा शेत. तर जे शेतकार आहा ते म्हणटा की पयलीं तेंचे खंय उदक रोखडेंच तितलो पावस पडलो मागीर वयताले, मागीर तेणी थिंगा ग्रीन पार्का कडेन जे डेवलपमेंट केलेलें आहा थंयसर माती घालेली आहा आनी तशेंच हायवेक जे तेणी ते सिमिटाचे ब्लॉकेज केलेली आहा ताका लागून तांकां त्रास जाता. तर आमच्या मुखार आहा सर्वेश इशू कितें सद्याक फेस जाता तुमकां? आमकां हो इशू म्हटल्यार कितें आहा, आतां फाटल्या 15 दिसांनी तुमी पळयलां आसलें 2 दिसांनी 2 दिसाच्या पावसान सगळें आमचें येयलें. आतां मातशें उदक देंवलां 15 दिसांनी, पूण तेन्ना जर तुमी पळयता जाल्यार उदक कितल्याक जातालें, इतलें कमरेक जातालें. तोच जर 5 दीस जर कंटिन्यू पडलेलो जाल्यार सातये कडेन हांगा उदक पावता, इतल्याक हांगा सातये कडेन उदक पावता, हांगा लोकांक वचोंक मेळना. आतां आमी होच इशू कितलीं वर्सां जालीं घालता, आमी MLA कडेन बरोवन दिता, पंचायतीनी बरोवन दिता. आमदार कोण पडटा तुमकां? आमकां हांगा आमदार पडटा तो एडवोकेट काल्लोस सर, आल्दोना कॉन्स्टिट्युएन्सी. आल्दोना कॉन्स्टिट्युएन्सी. सो कितें आहा पळय, फक्त थंय डिसिजन केलें म्हणून थंय कांय जावचें ना. मेन इशू आहा तोच प्रॉब्लम पयलीं सॉल्व करूंक ना तेंच्यानी. तो इशू प्रॉब्लेम कितें आहा? तो इशू प्रॉब्लम म्हणजे कितें, ते ग्रीन पार्क कडेन आहा पळय, ग्रीन पार्क कडेन तो हायवे केल्लो आसा हय. आनी थंयसून ती पयलीं वाड आसली उदक वयपाक, तो व्हळ आसलो आनी थंयसून तें उदक आतां तो हायवे केला पळय, त्या हायवेक थंयसर तो कॉन्क्रीट घालून बंद करून उडयल्लो आसा. फक्त तो कितें तो ओपन केल्लो जाल्यार तो इशू सगळ्या लोकांचो आमच्या हांगा फार्मर्सांचो इशू सॉल्व जातलो. तें मेन जावंक ना. तो तुमी म्हणटा की तें उदक थिंगाच हें जाता, ब्लॉक जाता आनी तें वचना, ताका लागून तुमकां हिंगासर हें उदक मागीर साठोवन उरल्यार मागीर तुमकां शेतां करूंक मेळना. आतां तरवो घातलेलो आसता पळय, तरवो आमी घालता वयर आनी सकयल मागीर आमी उपताले. आतां उपताले कित्याक लागून थोडेशें कितें जातलें म्हणपाक, जेन्ना उदक वयर वाडटा पळय तेन्ना तो तरवो आमचो सगळो ओपलेलो आसा, तें उदक सगळें फ्लॅट जाता आनी तें शेत कुसोन वयता. एक फार्मर्सांची मेहनत ही फुकट वयता. ओके, सो आमी वयलो मागीर तरवो घातलेलो आसता पळय, तो परतून नांगरून ते परतून घालचें पडटा. हे डबल शेतकारांक आमची शेतां कामां करची पडटा. म्हणजे तें आतां हें केन्ना सावन प्रॉब्लेम सुरवात जाली 12 वर्साच्या पयलींच्यान हें स्टार्ट जाल्लें आसा. म्हणजे 12 वर्सां ती हायवे हें केला तेन्ना केलेली, जाल्लो तो म्हणजे हायवेचें जें काम हें केलेलें पळय तेन्ना सावन हो सुरवात जालेली. सुरवात जाल्ली. सो त्या टायमार 12 वर्सां जेन्ना पयलीं इनिशियली हें जालें तेन्ना तुमी नोंदणी काडलेलें? हय, आमी आवाज बी केल्लो, फोर्टी उदक येयल्लो थंयसर पळोवपाक, पण आमी ताका क्वेश्चन सुद्दां केल्ले. तेणी आनी दुसरो कोण आमचो तेन्ना दुसरो MLA आसलो, तो ताका सांग म्हणून लागलो. तेन्ना तेजे कडेन आमी गेल्ले, सो ते आमच्या गांवकारांनी तांकां इशू तो मांडलेलो. तो मागीर ते फुडें कितें जालें तें तांकां खबर, मागीर आमी ताका लागून एडवोकेट परतून आमी हाडलो निवडून. ताका आमी होच प्रश्न विचारतो. आजून पासून 5 वर्सां जालीं आतां, 5 वर्सां जालीं कांय ना, अजून सोल्युशन कांय ना. आनी आतां परतून आतां एक ह्या ती वाई आसली, हे वाईक लागून आमी ताका प्रॉपर प्लॅनिंग सुद्दां कांय ना हांकां. आतां ह्या शेतान आयका, ह्या शेतान जर म्हाका आतां परतून वयतलो, हय हांगा घातल्या वाई पायप जातली, सगळ्या शेतकारांक हांगा पायपां जातली. हय, सो हे बेश्टच खणून उडयला आनी हे भितून आतां शेतान जर म्हाका मशीन घेवन वयतलो, जेन्ना कापणी करता पळय तेन्ना मशीन घेवन वयतलो, तेन्ना हांव कसो कितें करतलो? हे आतां हांगा तें मशीन कशें वयचें ना भितर. हांगा जाल्लें प्रॉपर प्लॅनिंग जाय आसलें ताका लागून म्हणटा कितें, आमच्या गांवकारांक सगळे तुमी शेतकार एकठांय रावन फुडें सरोन शेतकारांक हेल्प करूंक जाय. ओके, सो हे अशें आहा पळय, ते अशें केलें जाल्यार शेतकार फुडें कामां करूंक पावचो ना. ताका प्रॉपर प्लॅनिंग जाय. ओके, आनी तुमी झोनल एग्रीकल्चर ऑफिसर आसता पळय, एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट, तेंच्या नोदरेक कितें हाडलां हें? हाडलें सगळ्यांच्या नजरेक हाडून लेटर सगळ्या ऑथॉरिटीक तुमी हें अप्रोच जाले? सगळ्याक जालें. आमच्या एकटो पाल्यान एकटो फार्मर आहा, एकटो भुरगो, तो एक म्हाज्या भशेन काम करता, तेजें नांव अभिलाश म्हणून आसा. सो तो म्हणून खूब शेतकारांक लागून फुडें तेणें काम केल्लें. तो बाबडो सैनीक येता लोकांच्यो, तो फुडें सरोन लोकां कडेन मांडटा. टोटल कितल्या शेतकारांक हें जाता, प्रॉब्लेम जाता हिंगा?
हांगा टोटल हात एक 50 तरी शेतकार आसतले. ते रोयता. 50 मायसू शकता. थोडे रोयता. थोडे करिनात. थोडे करिना. थोडे करिनात. हे आता काटे दिसता पळय हम्म. ते 30 शेतां थोडी करिनात. बाकी ती सगळी तुका ही सगळी नांगरलेली दिसतली. ग्रीन ग्रीनरी येयल्या पळय होय. सगळी तुका नांगरलेली आसा. हम्म. ही शेतां सगळी करतात. ही 2-4 शेतां सोडून बाकीचे सगळे लोक करतात. ओके. तुझें नाव सांग. माझे प्रभावती कांबळे. तो तुमच्या शेतां हांगा सर. हय शेत आहा आमचे 2 शेत आहा थंय हांव वयर आता रोयता सद्याक तुमी. रोयता ते बी घातला आमी 4 पोती हाडून घातले सारें हाडलां आमी आतां आनी घरान आहा रोयन कुसलो 4 णवार रोवपाक धरलेले हम्म. पुरो आतां घरान काडून ठेयला तो कुसलो. कितलो तेंप जाले तुमी शेतां रोयता. आमी ल्हानाची व्हड पासून आमी शेतां रोयता. शेतां रोयता म्हणजे आनी हो त्या टायमार प्रॉब्लेम जायना आसलो. ना जातालो इतको ना हय इतको जायनासलो पयलीं जातालो शेतां बुडटाली पयलीं. रोखडे देंवताले उदक देंवताले. देंवताले आतां देवाना. ना आतां देवाना केन्नाच्यान देवाना ते. आतां देवाना म्हळ्यार जाली आतां 10 वर्सां 10 वर्सां जाले. कित्याक लागून. आता कित्याक ते कडेन केला पळय तेंच्यांनी म्हणटा थंय पुला कडेन थंय ते हाती देवाना ते उदीक दिसता ते हातीर देवाना उदीक नाल्यार रोखडे देंवताले. रोखडे देंवताले. आतां थिंगा ब्लॉक केला म्हणून हिंगा तुमकां प्रॉब्लेम जाता. आमकां त्रास जाता हय. तो ते आतां तूं म्हणटा पळय इतलीं वर्सां हें करताले पळय तेन्ना जेन्ना प्रॉब्लेम जालो तेन्ना मागीर तुमी कोणाक अप्रोच जाले कोणाक म्हणलें मेवलें. केले मेवळे बसल्यार कोण घेता कोणाचो कोण हे कानार घेयना तुमचे. कानार कोण घेयना. कोण घेयना कानार कोणी घेवंक ना कानार इतक्या वर्सांक आतां हे करता म्हटल्यार. तुमी म्हणलें कितले तरी तुमकां बाद जातालें कितलें बाद जातालें त्या टायमार. जाताले शेतांक ती मातशी रेंवटाची शेतां खूब पिकपाची ना एक 5-6 खाणी तरी जातालीच. 5 आतां कितले जाता. आतां एक खाणी पासून जावंक तयार ना. तो तुमी कितें रोयता पळय ते तुमकां जितो खर्च येता तो पासून हें जायना मेळना सुटाना सुटाना. पोरू केले शेत कितके बाद जाले आमकां 4 पोतयो जाल्यो. अंदू रोयले आमी पोरू ते 4 जाले अंदू आमकां 3च जाली अशें. त्या शेताक 5-6 खाणे पिकता पळय ताका 3-4 पोतयो जाता कित्याक आमी मेहनत करता तशी परत वचोन लायता म्हणून ते बी जाता नाल्यार एकदान जायना. सांग. प्रियंका पालयेकर. प्रियंका तुमी हांगासर शेत आहा तुमचे. शेत हांगासर आमी आतां कितलीं वर्सां जालीं शेत करता. 5 कुडो म्हाजे बरे व्हडले 5 कुडो ताका 12 खाणी पयलीं भात पिकताले. उपल्यार सुद्दां बरें पिकताले आनी लायल्यारूय बरें पिकताले. ते आतां ही 4 वर्सां तर जालीं सारकी एक पोटो गावना आमकां. रोयता आमी सगळें कुसोन वयता आनी ते हेचे कडेन ग्रीन पाका कडेन ते कितें काम केलां न्हू त्या कामाक लागून हे उदक वचना. पयलीं उदक भरताले अशेंच भरताले पूण ते 2 दिसां भितर खाली जाताले. ते आतां उदक खाली जायना. कितले दीस लागता हें जावपाक देंवपाक उदक देंवपाक आतां 15 दीस म्हयनो सुद्दां हे आतां उदक देंवपाक रावता. म्हणजे तुमकां मागीर शेती करपाक मेळना. काय मेळना. आनी तुमी रोयला पळय मागीर कुसोन वयता. कांयच मेळना. कांयच मेळना. आतां हे 4 वर्सां तर आमी कांयच करूंक ना. फक्त खर्च करप नांगरप उपाप आनी तांकां पयशे बेश्टे घालप अशें जाता. म्हणजे तुमकां खर्च चड आहा आनी तुमकां आमदनी काय ना. आनी तुमकां तुमच्या घरान पासून हें करतलो जाल्यार तुमकां तें आतां मेळना. तेच सांगता न्हू. तो कितली 4 वर्सां जाली म्हणटा. 4 वर्सां अजिबातूच ना काय आतां कांयच मेळना. सो तुमकां सरकाराक कितें सांगपाचें आहा. सरकाराक कितें सांगपाचें आहा हेच्या बाबतींत. सरकाराक सांगपाचें ते कितें केलां पळय ते मातशी वाट कर उगडी कर म्हणून सांग. आमचे पयलीं पळय कशें उदक वयतालें तशें उदक वचा न्ही म्हणून सांग. आमी आमचे कडेन आनी सरकाराचें कितें आनी आमचे कडेन प्रॉब्लेम तुमचें आनी कांय ना. फकत अपेक्षा ना फकत इतलेंच थिंगा सारकें करी जाल्यार तुमी म्हणटा कितें उदक देंवतलें. ते आतां आमी घरा कडचे आमचे अशेंच घरा कडेन थवता शेताक आमचे त्या शेताक आमचे भरपूर भात पिकताले. कांयच ना तेका आतां मेळना. उदक अशें भरोन रावता. भरोन रावले म्हणल्यार मागीर कुसता तेंचे कुसता. तुमची कितली शेतां आहा हिंगा सद्याक. आमची पळोवंक गेल्यार सगळी शेतांत आहा 22 म्हणजे तुमची धरून सोयऱ्यांची धरून सगळ्यांची तुमची म्हणजे म्हाज्या घराण्यांतली म्हाजे घराणे म्हणजे म्हाजो आजो आहा पळय त्याच्यात नांवार 22 शेतां आसा. ती 22 आतां हें अशें कितें जाता म्हणून आमकां शेतां करूंक मेळना. तितूंतली हांव थोडीशी शेतां करता तितूंतली 14 शेतां हांव करता. ओके सो इतलेंच आनी कांय ही बुट्टा म्हणून आमची उरल्या ती शेतां. तूं जेन्ना शेतान देंवलो पळय तेन्ना कितले पासून तुका पीक मेळटलें. पयलें केन्ना स्टार्ट केन्ना केलें तुवें. हय आतां जर हांव आतां करता न्हू ती शेत हांव 1 खाणी 10 कुडो शेत करता. 1 खाणी 10 कुडो शेत करता आनी तितून पयलीं म्हाका शेत कितलें जाय आसलें एका 10 कुडवांक म्हाका 1 खाणीचें शेत म्हाका तें भात मेळना आसलेलें 10 कुडवांनूच. ओके सो तेन्ना
जे भात पिकताले पण आनी आतांचे भात हे आतां भात तितले जायना आमकां कित्याक हे बुडटा फुडें ते भितून मागीर परतून ते लायतल्यार परतून खर्च येता ते अर्धे शेत सकयल्यान सोडचें पडटा मागीर वयले कितें मेळटा ते घेवपाचें गव्हर्मेंटा कडेन आमकां इतली तर आता तुका कितले मेवता आतां आमकां पळय आतां आमी आतां करता पळय तितून आतां म्हाका एक समज आतां 10 कडवाचे पयलीं एक खाणी मेळटाले न्हू ते एक खाणी उदक तितले मेळना आतां कमी जालेले हय तर तुमची मागणी 10 कडवाचे भात मेळना तुमची मागणी कितें आसतली सरकारा कडेन इतलीच मागणी आहा की हें कितें चल्लां पळय तें सारकें ना आनी थंय आमी ते तुमकां सांगलेलें आसा ते ग्रीन पा कडेन जो कितें थंयसर तो इश्यू येयला इतले वर्सां आमी तुमकां सांगता तो कॉन्क्रीट घालून तुमी तो बंद करून उडयला पळय तो उदक वयपाची वाट थंयसरूच आमी तो इश्यू सॉल्व केला पुरो आनी आतां ते कितें बांदला सगळें केला तीन माती घातला ते 3 मिटरा वयर वाडून दिला तेका एक्सेसूच ना व्हाळान उदक कशें देंवतलें हें उदक थंय वयता न्हू त्या हितून तें उदक कळ्ळें वयता तेका एक्सेसूच दवरूंक ना प्रॉपर प्लॅनिंग तेका करूनच फुडें सरूंक जाय आसलें न्हू ओके सो हो एक आमचो व्हडलो इश्यू आहा आनी तोच आमचो प्रॉब्लम गव्हर्मेंटान सॉल्व करीत जाल्यार आमच्या सगळ्या फार्मर्सांक हांगा सगळी आपली शेतां करूंक मेळटली फाल्यां हांगासर आनी सर्वेश जेणें उलो मारलो की हांगासर तांकां प्रॉब्लेम जाता म्हणून हें शेतां बुडटा म्हणून ताका लागून हांगासर पळोवपाक येयले आमी आनी आमकां बरें दिसलें हांगा सगळें आतां फूल बुडलेलें आहा आनी तो म्हणटा कितें आतां तरी पावस मातसो उणो आहा ताका लागून इतलें तें उदक ना म्हणून नाजाल्यार 7 पर्यंत पासून हांगासर उदक पावता म्हणून तांकां तें शेती आहा ती करूंक मेळना म्हणून आनी तो सांगता की 12 वर्सां जालीं म्हणटा 12 वर्सां म्हणा जाल्यार ते जेन्ना हायवेचें काम स्टार्ट केलेलें तेन्ना सावन तांकां तो प्रॉब्लेम जाता आतां एकूच म्हणल्यार तो सोल्युशन म्हणटा कितें तिका तें कॉन्क्रिटायजेशन कितें केलां आनी उदकाचो जो फ्लो आहा तो ब्लॉक केलेलो आहा तोच ओपन करपाची गरज आहा आनी जे पायपां घातल्या थिंगासर वाव बांदपाचें हें आहा तर एक सायंटिफीक व्हडलें हें ना तांकां सोल्युशन आहा इजी सोल्युशन आहा तें सोल्युशन समज जर करीत जाल्यार तो म्हणटा मागीर हें उदक देंवतलें आनी हांकां शेतां करपाक मेळटलें आतां 12 वर्सां पयलीं हिंगा बरें पीक मेळटालें जायतें पीक मेळटालें ह्या शेतकारांक पण आतां जे शेतकार म्हणटा की तेंचें पीक आहा पळय तें कमी जालेलें आहा आनी थोड्या जाणांनी सांगलेलें आहा की तांकां पिकूय मेळना तर जे आमी सरकार म्हणटा की शेती वाडोवंक जाय शेती करूंक जाय प्रोत्साहन दिवपाक सोदता शेतकारांक पूण अशें तर तुमी पाड घालूंक लागले जाल्यार म्हाका दिसता हे जे कोण कोत्ता शेती पासून कोत्ता पळय तांकां वाज येतली कित्याक आतां ती म्हणटा त्या प्रमाणे 4 वर्सां जालीं तांकां पीक मेळना आतां फुडें समज तर आनीक 1 वर्स पासून तांकां तर पीक मेळना जाल्यार ती कशीं शेतान देंवतली कित्याक शेतान देंवतली फायदो समज ना जरी तर खर्च चड आहा आनी आमदनी समज मेळना तेजें ताका फळ मेळना जाल्यार तांकां कसलोच फायदो ना तर सरकारा कडेन एक मागणी आहा आनी जे कोण हांगचे स्थानीक आमदार आहा आल्दोणचो एडवोकेट कार्लोस फेरेरा आहा ते म्हणटा कितें 5 वर्सां जालीं तेज्या दारार ती वसत आहा पंचायतीच्या दारान वयता म्हणटा पूण तांकां म्हणटा अजून पासून जो सोल्युशन आहा तें अजून पासून मेळना तर इतलीच मागणी आहा सरकारा कडेन जरी तर तुमकां खरेंच हें आहा काळजी आहा की शेती वाडची जाल्यार म्हाका दिसता हे प्रॉब्लेम सॉल्व करूंक जाय आनी व्हडलें हें ना सायन्स व्हडलें लावपाची गरज ना फकत तेंचो तो हो वाट तुमी ती पुरयल्या तें जें काम तुमी कोत्ता थिंगा ती माती घालून ते शेतांनी हें घाल्या मागीर हायवेचें जें ब्लॉक केलेलें आहा फकत ती वाट आहा ती उकडपाची गरज आहा कित्याक जे वाव आहा त्या वावान तें वचोंक जाय आनी मागीर तें दर्यान वयता इतलें तरी हें बेजीक सायन्स तर सदमतां सरकाराच्या कानार हें पडटलें म्हणून आनी सरकार हे लोकांचें आयकोन तांकां कितें जाय तेंची कितें मागणी आहा ती मागणी आयकतलो आनी हांकां सोल्युशन दिवन शेती करपाक तांकां प्रोत्साहन करतलो म्हणून इतलें सांगून माणकुलें गोवा खातीर मानेल वास सायनाप